सुरवातेक आमी गीत घेवया A3 पेज नंबर 2 A3. भयणीनो, आयज आमचे फिरकोचेंत एक व्हड खुशालकायेचो दीस. एक बरी तयारी करून आमची 50 सुपुल्लीं भुरगीं पयलेच पावट जेजूक आपल्या काळजांत घेवंक फुडें सरल्यांत. आनी ह्या व्हड दिसाक आमी विशय घेतला तो जावन आसा जेजूक आमच्या काळजांत घेवन भावार्थान वाडुया. भावार्थ देवाचे आमकां एक व्हड देणें. ह्या देण्यांनी आमी सगल्यांनी वाडूंक जाय. ही देणी आमकां देवाचें एक फुकट आनी उदार गिरेस्तकाय. जेजू दर मिसाचे बेटेन आपले मांस रगत आमकां दिवन भावार्थान वाडूंक आमकां आदार आनी सांगात जाता. तर आयज जेन्ना ही आमची सुपुल्लीं भुरगीं पयलेच पावट जेजूक आपल्या काळजांत घेतना तांणी दर मिसा जेजूक ओत्रेकूंक आनी भावार्थान वाडूंक तांचे पासत देवा लागीं मागुया. बापाचे आनी पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्प तुमचे सोफे आसो. व्हेरी गुड. भुरगीं काय बरें गायन करून सुरू करतात. मिस सायज थंय खुशाल आसात. आज जेजू तांचे काळजांत येता तशें सांगलां टिचरीन. आनी तुमी व्हड जातलीं, देवाच्या मोगाचीं जातलीं. म्हणजे बरोबर फादर जोझफ आसा तो मिकायला कार्डोजाचो अंकल तेवूय आसा. व्हेरी गुड. आनी सगलीं आमी तुमी आमचीं भुरगीं मोगाचीं भुरगीं. आनी देव तुमकां आज खेरीतपणी आपल्या मोगाचीं कोत्ता. आपलो पूत तुमकां दिता. तुमचें जेवण जावं तुमचें सगळें जेजू येतलो आनी तुमी खेरीतपणी देवाच्या मोगाचीं जातलीं. आनी तुमचें सगळें जेजूचो आत्मो आसतलो आनी तुमी व्हडान सुडसुडायेन आनी खुशालकायेन वाडटलीं.
हें आमी तुमचे पासून मागता आनी तुमचे आवय बापूय तुमचे पासून मागतात आनी तुमी जेजूक तुमच्या घरांत वतात आनी सगल्यांक तुमी खुशाल कोत्तलीं बेसांवांनी भोंवतलीं आमचे घराबे त्या भुरग्यां वरवीं देवाचे बेसांवांचे जातले पवित्र आनी दादोस जावं म्हूण हे मिसांत आमी खतखत्यान मागुया आनी आमी तयार जावंक आमी वळखता आमी चुकल्या कुमसार जाल्या तुमी कुमसार केलां सॅक्रेमेंट ऑफ पेनन्स कन्फेशन केलां तरी आनी कितें चुकी केल्या तसल्या दिसांनी आमी सगळ्या पथकांची दूख धरुया देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षणे मागुया कळद्या काळजान बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोड प्रवेदात देवा आनी तुमकां म्हजो गुन्यांव हांव उतारून सांगता वायट धरून हो म्हजो अपराध ह्या पासत बेगीन सदांच सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक मोशे खातीर विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता चोर पुर्वेदार देव आमची काकूट करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं प्रार्थूया सगळें आमी दोळे धांपून जेजू लागीं मागुया बापा लागीं मागुया आमकां जेजू दी म्हूण जिवन देवा आमचें मोगाळ बापा मोन्नांतलें जिवीत उपजाचें म्हूण अगोनीत जाणवायन तुवें येवशिलें आनी जमनींत पडलेल्या गांवांच्या कोण्या वरी तुजो पूत जेजू मरून जिवन जावं तो म्हूण तुवें थारायलें ह्या गुटाचो परिणाम कसो आमी सगळीं ताच्या मोन्नाचें सुबां पीक जावंक आनी ताच्या नव्या जिवितांतली नवी रचना कशी उपसूंक आमा समस्तांक फावो कर आमचे सुमयारच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्रतेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप सोर्वेस्पोर असो उलयता पळयात असले दीस येतात की हांव इस्रायलाच्या गोरण्याच्या लागीं आनी सुदेच्या गोरण्या कडेन एक नवो करार करतलो पूण ताच्या पुर्वजां कडेन तांकां हातान धरून इजिप्टांतलीं भायर काडलीं त्या दिसा हांवें करार केल्लो तसलो करार हो जावचो ना ताणें तो म्हजो करार मोडलो देखून कोण दोनी तो हांवें ताका दाखोवचो पडलें हें सांगता तो सोर्वेस्पोर ते दीस पावतोच इस्रायलाच्या गोरण्या लागीं असो हांवें करार करतलो हें सांगता तो सोर्वेस्पोर तांचे भितर कोल कोल हांव म्हजी सोमूत रिगयतलो तांचे काळजाचेर तीं बुरयतलीं तेन्ना हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी पोरसां तेन्ना एकामेकाक शिकोवपाची गरज आसची ना सोर्वेस्पोराची ओळख घेयात अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना पूण सगलीं म्हाका
ओळखतलीं धाकटुलीं भुरगीं तशींच जाणटीं आनी ताच्या पातकांच्यो आनीक उगडास दवरचो ना. देवाचें उतोरें जबाब निर्मळ कालीस देवा रोचून घाल म्हज्या होद्यांत. म्हणुया निर्मळ कालीस देवा रोचून घाल म्हज्या होड्यांत. काकुतसारा देवा काकूत करून दाखोय. भोव कोनवाल्या देवा गुन्यांव पसून उडय. पातकांचें कोण धुवन म्हाका नितळ तूं कोर. रेबडांतो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. जबाब निर्मळ काळीज देवा रोचून घाल म्हज्या होड्यांत. निर्मळ काळीज रोचून घाल तूं होड्यांत म्हज्या. तीर मन घडोवन देवा पोतून तूं दी म्हाका. तुजे कोडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब निर्मळ काळीज देवा रोचून घाल म्हज्या होड्यांत. तुजे सोडवणेचो म्हाका संतोश भोगूं. उदार मनान म्हाका तूं तीर करून सांबाळ. पापयांक तुज्यो वाटो शिकयतलो देवा. तुजे चडशीं पातकी परतून येतले सायबा. जबाब निर्मळ कालीस देवा रोचून घाल म्हज्या होड्यांत. समी म्हणटा कोणूय म्हजी सेवा कोत्ता जाल्यार ताणें म्हजो पाटला करूंक जाय. आनी जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. जिवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पास्क परबेच्या समयार देवाक बोजूंक आयलोल्या मोदें थोडे ग्रीक आसले. गालिलेयांतल्या बेतसायदेच्या फिलिपा चडशें येवन तांणी अशी मागणी केली, सायबा आमी जेजूक पळोवंक सोदता. फिलिपान वचून आंद्रेक सांगलें. आंद्रेन आनी फिलिपान बरोबर जेजूक सांगलें. जेजून तांकां प्रतिपाल केलो. मनशाचो पूत मैमेमोन जावचो वेळ पावलो. हांव तुमकां सत सांगतां, गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरना जाल्यार तो तसोच उरता. पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता. आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेस करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय. जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. आतां म्हजेर आकांत आयला. हांव कितें म्हणूं? बापा हे वेळांतलो म्हाका निवारो अशें म्हणूं ना. ह्याच पासत हांव ह्या वेळाक पावलां. बापा तुज्या नांवांक महिमा जोडून घे. तेन्ना एक सुरगीचो ताडो आयलो. हांवें म्हज्या नांवांक महिमा जोडून घेतल्या आनी परत हांव महिमा जोडून घेतलों. लागीं आसलेल्या लोकांनी हो ताडो आयकलो आनी म्हणलें गडगडो मारला. दुसऱ्यांनी म्हणलें एक देवदूत ताचे कडेन उलयला. जेजून प्रतिपाल केलो, हो ताडो म्हजे पासत न्हय पूण तुमचे पासत गाजला. आतां संवसाराची मनसुबी करचो वेळ. आतां ह्या संवसाराचो अधिकारी भायर पडटलो. जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उंच उबारतीत तेन्ना हांव सगल्या मनशांक म्हजेशी ओळून हाडटलों. अशें म्हणून आपूण कसले तरेचें मरण भोगचो आसलो तें ताणें दाखोवन दिलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने.
Wołani Ducha Chrysta. म्हज्या पुर्वयच्या भुरग्यांनो, आयज तुमी कितें घेतात? कितें घेतात तुमी आयज? कुमन्यांव कितें घेतात? कुमन्यांव. What you are receiving today? Communion. आनी कुमन्यांवान कितें घेतात तुमी? कोणाक कितें घेतात? जेजू. कोणाक घेतात? जेजू. What you receive in communion? Jesus. Very good. Jesus is coming to you today. म्हणटच आयज सगळीं आमी खुशाल आसा. कित्याक? तुमचे भितर जेजू येता. आनी पयल्या वचपान बाप आमकां सांगता, हांव तुमचे भितर आपलो आत्मो घालतां, तुमकां म्हजी पोरजां कोत्तां, मोगाचीं कोत्तां. आनी शिवोतमानांत जेजू आमकां भेट्टा आनी आपणा सारकीं जावंक आपयता. म्हजो तुमी शिस्त जाल्यार, म्हजो मोग कोतर जाल्यार तुमी म्हजे सारकीं जावंक जाय. एकदां एलोयशियस गोंजागा धाकटुलो भुरगो आसलो, जावं चुकलो, डॉमिनिक सावियो. एफ्रॉन मद्दू? एफ्रॉन नांव कितें? आं, तुजे भाशेन धाकटुलो भुरगो आसलो तो डॉमिनिक सावियो. ताचें नांव कितें? कोण तो? डॉमिनिक सावियो. वेरी गूड. तो धाकटुलो भुरगो आसलो आनी ताणें फर्स्ट होली कम्युनियन घेतलेलो. हे रिसीव कम्युनियन आनी तो जाण आसलो, जिजस हॅज कम टू मी. म्हणजे भितर जेजू आयला म्हण तो जाण आसलो. म्हणटच ते जायते जाण खेळटाले, भायर भुरगे खेळटाले. खेळटा खेळटा दोग जाण झगडों लागले. टॉम आनी जो झगडोंक लागले. कोण झगडोंक लागले? टॉम आनी जो. एकामेकाचे फातर मारूंक लागले. आनी ताणीं दोगांयनी डॉमिनिका बराबर कुमन्यांव घेतलेलो, डॉमिनिक सावियो बराबर. तेन्ना डॉमिनिक सावियो ते एकामेकाचे फातर मारतात म्हणून तांकां सांगतात, तुमी जेजू घेतलात, तुमचे भितर जेजू आसा. आनी मागीर कितें करता? आपल्या बोर्सांतलो खुरीस काडटा आनी मोदेन वयर काडटात. फातर पडटात ते वाटेन. आनी ते मागीर तूं कितें करता? वॉट यू आर डुईंग? डॉमिनिक सावियो अशें म्हणटात ते. यू आर हिटींग जीजस. टॉम जिवाचे फातर मारता. टॉमा सांगता, यू आर हिटींग जीजस. जीजस इज इन जो. जो हॅज रिसिव्ड होली कम्युनियन. होली कम्युनियन जीजस. म्हणटो जेजूचे फातर मारतात. तुमी जेजूचे फातर मारता? मारूंक जाय तुका? तेन्ना मागीर टॉम ना म्हणटा, सॉरी म्हणटा, आपूण जेजूचे फातर मारचो ना. कित्याक मारचो ना? जेजू म्हजो मोग कोत्ता. जेजू म्हणजे भितर आयला आनी ताचे भितर जेजू आयला. देखून भयणानो, म्हणजे मोगाच्या भुरग्यांनो, तुमी आज जेजू घेतात जाल्यार जेजू भाशेन जावंक जाय दिसान दीस. जेजू भाशेन जावन तुमी एकामेकाच्या मोगान वाडूंक जाय. तुमच्या कुटुंबान जेजूचो मोग पावोवंक जाय. तुमी सगळ्यांक जेजूची खबर, बरी खबर दिवंक जाय. तुमी जेजूची देख घेवन जेजू करता ते भाशेन तुमी जिवंक गरज जाता. देखून जेजू म्हणटा, तो म्हजो मोग करता, तो म्हजो पाटलाव करता, म्हजे भाशेन चलता. म्हजो शिस्त जाल्यार हांव कोत्ता ते भाशेन कोत्ता आनी बाप ताचो मोग कोत्ता. देव बाप आमचो मोग कोत्ता. आमी जेजू घेवन आमचे भितर. तुमी सेंट जोझफ वाजाक वळखतात? सेंट जोझफ वाज आमचो गोंयचो बाणाले जल्मल्लो आनी थंयचो तो. आनी ताणें धाकटुलो आसतना जेजूचो मोग केलो. तो कुमन्यांव गेल्लो तेन्नाच्यान जेजू भाशेन जावपाक. तो कितें करतालो? भिकारी आयले जाल्यार आपलें जेवण भिकाऱ्यांक घालतालो. ही वूड शेअर हीज मील वीथ द पुअर, हंग्री.
And then he would bring his friends together, आपयतालो बराबर आपयतालो आनी तांकां कॅटिकिजम दोतोन शिकयतालो धाकटुलो आसतना. आनी मागीर इस्कॉलांत मस्ती करता जाल्यार तांकां बरे भाशेन सांगतालो मस्ती करनाकाय म्हणून. मागीर ताका मॉनिटर केलो. तुमचे इस्कॉलान मॉनिटर आहात क्लासीन? मॉनिटर आसा न्ही? क्लोय? No monitor. There is monitor in your class. ताका मॉनिटर केलो कित्याक तो बरो भुरगो म्हणून हुशार म्हणून. आनी ताचे क्लासीन ताचो व्हडलो भाव आसलो. ताचो व्हडलो भाव मातशें मस्ती करतालो. सरान सांगलें ताका तूं वच आनी तुज्या भावाचेर 3 रुलर मार म्हूण सांगलें आतांचेर. पनिशमेंट ताका मस्ती करता म्हूण. पूण ताका भावा मारूं नाका आसलें. भाव म्हणून ताका बोगसूंक जाय आसलें. आनी अशें सगळ्यांक बोगशितालो तो. म्हणून तो कुशीन गेलो आनी सराक फाट करून रावलो. सरान सांगलें मार म्हूण ताका फाट करून मारल्या भाशेन केलें आनी आयलो. मारनासतना आयलो ताका दुखतलें म्हणून. अशें कित्याक केलें ताणें? कित्याक तो सगळ्यांक बरें करूं सोदतालो. म्हणजे फुटबॉलाच्या भुरग्यांनो जुजेवादाची जेजू आसलो आनी जेजूचें जिवीत तो सद्दां जिवंक सोदतालो. इतलो जियेलो तो व्हड भाग्यवंत जालो. आतां तो सारके संवसारान व्हडलो भाग्यवंत. आनी आयज देव तुमकां आपल्या पुता जेजू भाशेन भाग्यवंत जावंक आपयता जाल्यार तुमी सगळे जिवितांत उगडास करपा जाय तुमचे भितर जेजू आसा म्हणून तुमी जवळूंक जायना. तुमी फकत बरें करून दुसऱ्यांक पावूंक जाय. मागणें करूंक जाय घरांत. आनी मामीचें डॅडीचें आयकूंक जाय. मामान दाडा तांकां रिस्पेमान दिवन तांकां बरे भाशेन तीं सांगता तें आयकून तांकां बॅक आन्सर करनासतना इस्कॉलांत बरें शिकून घरा कोड्या पासून बरें शिकून ऑनलायन जाल्यार ऑनलायन सगळे वेळार TV पळयनासतना पूण जायतो वेळ मामीक हेल्प करून दाडाचें आयकून भावाक पावोवन भयणीक हेल्प करून आनी वायट कोतल्या पासून बोगसून बरें करूंक हे भाशेन जेजून केलें जाल्यार तुमी करूंक गरज आसा. कित्याक तुमचे भितर जेजू आसा आनी तुमी जेजूच्या मोगाची. हे मिसांत आमी खतखत्यान देवा लागीं मागुया. आयज तुमी जेजूक बरे भाशेन घेवन सगळे जिवितांत तुमी जेजूचें जिवीत तुमचें करूंक आनी जेजूच्या बळान आनी जेजूच्या जाणवायेन तुमी वाडूंक आनी आमचें सोमेस्ताचें पवित्र सभेचें दादोसपण जावं म्हूण ह्या मिसांत आमी सगळीं तुमचे पासत मागता. अशें मोगाळ भुरग्यांनो तुमी जेजू घेवचे आनी जेजूचेर बावाट जिवा करूंक गरज आसा. सतमान जावं म्हणटा हांव तेन्ना आमचो बावाट जिवा करून जेजूचें आयकूंक जेजूची जिवीत आमचें करूंक जेजू घेवंक आमी आयचीं जाता. सतमानचे सुवातेर आयज आमी बावाटाची उचारणी कोता ती विचार करून तुमी सुरसुरीत जबाब दिवंक जाय. तुमकां टिचरींनी शिकयलां. देखून पयलीं चोत्राय दोरात चितान फुडल्यान पडयात वाटीक पडया नाकात. भुरग्यांनो सैतानांक आनी ताचे सगळे कोन्यांक आनी बुलोवणेंक तुमी पाठ कोत्तात. सोर पुर्वेदार बाप्पा स्वर्गान प्रेमच्या रोसणाराक तुमी सत मानतात. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आमकां मरेतान जल्मलो. ताणें कोश्ट मरण सोंसलें. ताका निकी पेलो. तो मेल्ल्यान लपनोर जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसले. आमच्या सुमयाक तुमी सत मानतात. कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भक्तसणें पुढचें जिवन पळोवन स्वतंत्र जिवीत तुमी सत मानतात. हो आमचो बावाट. होच पवित्र सभेचो बावाट. तो उचारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आतां आमी सगळीं आमची प्रार्थना कधी करून ह्या भुरग्यां पासत
आनी संवसाराचे गरजां पासत पवित्र सभेच्या गरजां पासत विस्वासान देव आमचो मोग कोता देखून देव बापाक आमी उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूची वळख आमकां दितना जेजूचेर बाबार दवरतल्यांक आमकां सगळें मेळटा. ह्या बोरवाशान आमकां वाडोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागुया. आमची काकूट कर. फुडारीपण देवा कडसून येता, तर आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपली सेवा करूंक पोरचेन तांकां विचून काडल्यात म्हूण वळखूंक सगळें खोटेपण सोडून दिवन पोरचेची मोगान सेवा करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागुया. आमची काकूट कर. आयज आमची 50 भुरगीं नितोल काळजान जेजूक शिवूंक तयार आसात. सदांच ती जेजूक उतरेकूंक जेजूच्या मोगान आनी भावार्थान वाडूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागुया. आमची काकूट कर. ह्या आमच्या भुरग्यांक बावतिजमाच्या संस्कारा वरवीं तांच्या आवयन बापायन तांकां आपलो भावार्थ दिलो आनी याज्ञिकांनी आनी देव संदेशकारांनी मोगान देवाची वळख दिवन तांचो भावार्थ वाडयलो. अशेंच आमी ह्या भुरग्यांचो भावार्थ वाडूंक आदार दिवंक आनी आमचीं भुरगीं आमच्या आनी देवाच्या आदारान देव कृपेन आनी भावार्थान वाडूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागुया. आमची काकूट कर. आयज आमच्या भारतांत तशेंच हेर जाग्यांनी क्रिस्तांवांक पिडापीड दितात, धर्म सोडूंक तांकां बोल करतात. असल्या वेळार ह्या सगळ्या आमच्या क्रिस्तांव भावा भयणीक आपल्या भावार्थाक तीर रावूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागुया. आमची काकूट कर. सर्वेस्परा देवा वो मोगाळ बापा, तूं आमचो बापूय आनी आमी तुजी पोरजा ह्या धाकटुल्या भुरग्यांची आनी आमची खालती मागणी आयकून घे आनी आमकां सदांच तुज्या मोगान सांबाळ. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. C11, page number 32. C11. Pitoy dawin amci daran, Dios puro
Korcsán ódik volna, magdala még tudzsibala. Útban korcsán ódik volna, magdala még tudzsibala. मोश्या बाबा महिनानो मोश्या आणि तुमचे बलिदान सोर पृदा देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात येथे शातान ते बलिदान आपल्या मनात आणि पैमी आमच्या नाते पवित्र शुभेच्छा आगावा सर्वेस्वर मानून घेऊ. कोणवाळ्या बापा तुझ्या प्रेमन पुता जेजू आपल्या मोन्नान तुका महिमा जोडून घेतली आनी ह्या खातीर तुवें ताका महिमेमोंत केलोय. जेजूच्या मोन्नाचें बलिदान आमच्या हातांतलें आतां घेवन तुज्याच नांवाचे मोहिमेक आमकांय ताच्या मोन्नान वांटो दी आनी ताचे सांगाता मोहिमेमोंत कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांनाय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा सोर प्रवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोरकाडी आनी सोरवताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जमनीत पडून मेल्ल्या आनी नव्या जिवान उडोवन पीक दिवन उपजल्ल्या एका गांवाच्या कोण्या बरी तुजो एकलोच पूत जेजू कुर्सार मेलो आनी ताच्या ओट्टा बरीत मोन्नांतलें संवसाराक संतोश हाडटलें सुबां पीक उपसलें. तोच जालो नव्यान जिवंत आनी आमी ताच्या नव्या जिवान बोल्लोलीं. तुजीं आपणायलोलीं भुरगीं ताच्या सांगाता जिवंत जाल्यां. देखून देवदूतां बरोबर आनी सगळ्यां भक्तां सांगाती जे अगणीत जाणवयेचें आनी विचित्र मोगाचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povid, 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 torbarak sorbes por tu. Szolgálni szomszárból lett, tudzsa boj baba, hogy szorgítunk átszój szól. Sorbes porak csinávi, értetek a szól. Hogy szorgítunk átszój szól. बाप्पा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंडेणी पवित्र कोर्म आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पसत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही मोशा रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचें पसत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें मोशा उगडासाक कोरात. हो वळताचो गुट्ट परगोटुया. Sumia Jezu, ami undo kata, ali eka sentle pieta. Ti
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन तूं सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुड्यान रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो लेटचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा आनी फिलिप नेरी आमचे गवळी बापा आनी सगळे यज्ञिक वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जन्मपणाचो बरवांचो दवर मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोड दोरीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची कितेंपण ह्या धाकटुल्या आमच्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकोर मरे देवाचे माये सांगाती भाग्यन दुसऱ्याचे पोती भाग्यन दौरम दुतां भाग्यन दुसऱ्या आनी सोर कडेन तुका मानवल्यान हे सगळ्या भक्तां बराबर तशें सुखांत आमकां वांटो दी ताजे सांगाताची महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोदपूर वेदार बाप्पा सर्वनोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना पयनून बाबानो म्हज्या मोगाळ भुरग्यानो आयज जेजू तुमचे सवें येतलो ताका घेवपाक आमी आयतीं जावंक जाय आमी बापाचीं खरीं भुरगीं जावन देखून जेजून शिकयल्लें भुरग्यांचें मागणें बावाटान भक्तीन खतखत्यान बापाक आमी करुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजी खोशी आमचो दिसपट्टो गिरास आनी आमी आमचेर आनी आमकां ताळ्ळें वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्थाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वडारा जेजू क्रिस्ताचे आनी हांकां आमी बरवांशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन स्वरुपांतली सुटोय आनी सौर आकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या दोरमुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल तुजे खुशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेदन रादूर चलयताय सासनांच्या सासनांक मियाची शांती सदांकाल तुमचे सवें आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेडये पाप काढले आमची काकलूत कोर देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काढले आमची काकलूत कोर देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी ही देवाची शेडी हो जेजू आपल्या बापाक महिमा दिता तो आनी आमकां सगल्यांक आपलें जिवीत दिवंक येता ताजे जेवणाक आपयल्यान ती आमी कितली सुभागी तुज्या एकाच उतरान क्रिस्ताची कूड आमकां ससनांच्या जिविताक सांबाळूं Moja Jonagiyat, Babwin Kushi Bosan, Moja Kuri Roktan, Kushita Dosayat, Moja Jonagiyat, Babwin Kushi Bosan, Moja Kuri Roktan, Kushita Dosayat, Jesus Jivit Tuje, Jivit Saudi, Jivit Jesus, जीवित तुझे, साथी
उडो मोडून वाटात जीवन बरोवन वचत तुमीच उडो सायात दुसऱ्यांक जीवन बोरात उडो मोडून वाटात जीवन बरोवन वचत तुमीच उडो सायात दुसऱ्यांक जीवन बोरात जेसू जिवीत तुजें जीवीत आमचें जेसू जिवीत तुजें सावली जिवीत आमचें जेसू जिवीत तुजें जिवीत आमचें जेसू जिवीत तुजें सावली जिवीत आमचें मोजे कुडी वांगडा तुमची किलांक दियात मोज्या रोगता वांगडा तुमचे पिवूंक दियात मोजे कुडी वांगडा तुमचे किलांक दियात मोज्या रोगता वांगडा तुमचे पिवूंक दियात जेसू जिवीत तुजें सगळें जिवीत आमचें जेसू जिवीत तुजें सावली जिवीत आमचें जेसू जिवीत तुजें सावली जिवीत आमचें जेसू जिवीत तुजें सावली जिवीत आमचें तुमचे भोवती जायती वाड्यान गांवांत शारांत उपास तपास काडटात ताचो हुस्को कोरात तुमचे भोवती जायती वाड्यान गांवांत शारांत उपास तपास काडटात ताचो हुस्को कोरात जेसू जिवीत तुजें सगळें जिवीत आमचें जेसू जिवीत तुजें सावली जिवीत आमचें जेसू जिवीत तुजें सावली जिवीत आमचें जेसू जिवीत तुजें सावली जिवीत आमचें आमची भुरगीं जेजूक आपल्या जिवितान घेवन नमस्कार करून दिनवासतात तांच्या नांवान थोडीं तरी येवन जेजूक दिनवासणी कोतात तांच्या बरोबर आमी सगळीं जेजूक दिनवासूया बापाक दिनवासूया देवा बापा पवित्र आत्म्या भोव पवित्रित्वे एकल्याच देवा आयच्या ह्या कृपेन बोलल्या दिसा खातीर खुशालकायेन आमी तुका दिनवासता देवा आमच्या बापा तुवें आमचो इतलो मोग केलोय की तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर वतपून दिलोय तुज्या पुताच्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासता जेजू मगाला तुवें आमचे खातीर तुजेंच बलिदान बापा केलें हे तुज्याच वर्ते भेटोवणी खातीर आमी तुका आर्गां दिता पवित्र आत्म्या बो पवित्र मिसान तुजे वरवीं आमची अंड्या सर्याची भेटोवणी जेजूच्या मासा रक्ताचें बलिदान जाता ह्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासता
मोगाला जेजू सुमया आयच्या दिसा आमी तुका पयलेच फावट आमच्या काळजांनी शेवला. तूं आमच्या भितर आयला देखून आमी तुका वाखाणटा. तुज्या काळजा सारकेली आमची काळजा कोड आनी तुका दिसान दीस शेवून तुज्या पवित्रपणान आनी कुडपीन आमकां बोड. आमेन. प्रार्थूं या. जेजूच्यान आमच्या मोगाळ बापा, ताचे मांस आनी रगत आमी घेतलां, त्या तुज्या पुताचे जिवे सांदे आमी सदांच जायशे कोर. आनी आयज पयलेच फावट जेजूचे मांस रगत घेतात ते हे धाकटुले आमची भयणींक आनी भावांक अदीक अदीक पवित्र सभेचे जिवाळ सांदे जावन पवित्र सभेचो जीव वाडत वचूं हें आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. अर्थ बसूया. My dear children, hearty congratulations. Very good. You are all happy today because Jesus is there within you. तुमचे भितर जेजू आसा देखून तुमी खुशाल आसात आनी आमी सगळीं खुशाल. आनी आयज आमी कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा तुमचे आवय बापायक. वी कॉंग्रॅच्युलेट युअर पॅरंट्स. दे आर बिहायंड द. Congratulations to you all. Are you there? They are looking. If you are there, okay, they are there. Don't worry. सगळे आसात. मामा दादा सगळे आसात. Congratulations. कित्याक तुमकां पवित्र सभा दिनवासता. तुमच्या भुरग्यांक तुमी जल्मा हाडलीं आनी भावार्थान वाडयलीं. पवित्र स्नानान तयार केलीं, मागीर कुंसार प्राचीन संस्कार तांकां दिवन ताकाय तयार केल्यान तुमी. आनी आतां जेजू घेवन बरी तयारी करून हाडल्यान, कांय बरी न्हेसयल्यान. यू ऑल लूक प्रिटी, ब्युटिफूल. यू नो दॅट? मे यू नो यू लूक प्रिटी. सगळीं तुमी बरीं दिसतात. तूं जाणा कोण रस्टन कोण तो? सगळे तुमी बरे दिसता, हँडसम. कित्याक काय जेजू घेवन तुमी अदीक पवित्र जाल्यान, ब्युटिफूल जाल्यान. जाल्यार हांव तुमकां तुमच्या मामा दाडाक मामी डॅडीक बी हांव दिनवासतां पवित्र सभेच्या नांवान. आनी तुमी तांचो आशिर्वाद जावं. मे युअर चिल्ड्रन बी ए ब्लेसिंग फॉर यू ऑल. ती आमकां ग्रेस्काय भांगार आमच्या गोरोब्यांक पवित्र सभेक सगळ्यांक आमकां तांचे वरवीं आयज आमची पवित्र सभा कोलवेंची पवित्र सभा जिवाळ जाता आनीक जिवितान भोंवता. हांव पवित्र सभेच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक दिनवासता. भुरग्यांच्या लागशिल्यांक मोगाच्यांक भाव भयणांक पासून आनी आमी खुशाल जाता. हांव कॉंग्रॅच्युलेशन फादर जोझफाक. थंय मिकायला जेजू घेतला ताणें पयलेच फावट. आनी सगळ्या पॅरंट्सांक आनी लागशिल्यांक. आनी आमचो किरीट दिनवास आमच्या देव संदेशकारांक मोगान तुमची तयारी करतात ती काय बरी. ह्या संकटांच्या काळान पासून, भिरांतीच्या काळान पासून ती तुमकां शिकोवन करून जायते फावट ऑनलायन मागीर हांगा आयल्यान, भियान आसतना हांगा आयल्यान तांणी तुमकां बरे भाशेन सांबाळून तुमकां शिकयल्यान. हें जेजूचें काम ताणें केलां जेजून आपयल्यान देखून. आनी अशें ती सदांच करतात. आमचे कोलवेंच्या गांवांत उर्बेवंत भावाटी आसात आनी तांचे मदें जायते कॅटेकिस्ट आसात. 50 सोदीक फडल्या वर्साक हांव विस्वास सांगतालो 50 सोदीक आमचे आसात. म्हळ्यार तो सांगो म्हाका थोडे दामा हांव धाड म्हणून मिशनरीज कशे. खरेंच तुमी उर्बेवंत मिशनरीज कशीं कॅटेकिस्ट वावुरतात. आनी
आमकां आमी केरीत कॅटिकॅटिकल डे येवन करुना त्या खातीर आयच्या दिसाक हे व्हडा समारोहाच्या दिसाक हांव म्हणजे देव संदेशकारांक कॅटिकिस्तां किरीटपणी इनवासता आनी वाकणटा तुमी करता तें काम देवाक खूब मानता आनी जेजू तुमच्या रिणान रावचो ना जेजू तुमचेर तुमच्या वावराचेर फामिलीचेर जायतो आशिर्वाद घालतलो आनी तुमचें जिवीत धादोस करतलो जायत्या वायटांतलें निवारण तुमकां सांबाळून हे पिड्यांतली पासून तुमकां सांबाळून जेजू तुमकां आपल्या मोगान भरतलो धादोस करतलो जेजूचें धाकटुल्यांचें काम करप म्हणल्यार संपूर्ण काम सबलायम मिशन आनी तोच असलें काम करून जेजूक आनिकूय संदेशकार जाय देव संदेशकार Jesus invites more people to be his catechists. Those of you who have the strength and good health and willingness, come forward. जेजू म्हणटा येयात म्हणजे आपोसल जायात धाकटुल्या म्हणजे भुरग्यांक शिकोवपाक म्हणटच देव संदेशकार आमकां सदांच जाय जेजूक जाय आनी तुमी जेजूक ना म्हणनात म्हणटच आनिकूय देव संदेशकार आमचे मदें उठपून येवपाक जेजूच्या नांवान हांव तुमचे कोडे मागतां तुमी फुडें सरूंक हें शिकोवंक आनी हो बरो समारोह सगळो बरो जावपाक बरे भाशेन सवादोर तयार करपाक आवडल्यान तांकां दिनवासूंक पयलीं स्वातेर आमचो पातकूर उर्बेवंत आनी बरे भाशेन तो जायतो आतां ताका अणभव आसा जिवितांत गोवडीक अणभव तो घेवन बरे भाशेन तयारी करता आनी ताचें फ्ल्यूट वाजोवन आमकां बरें दिसलें काय बरें तुमकां बरें लागलें आसतलें आवाज सोल एलिवेटींग ब्युकॉलीक सावंड आनी आमचें लिटर्जी बरी देवाक मानतली कशी जाली तशेंच ताणें सभारूम तयार केला आनी तो व्हडलो देव संदेशकार आदीं ताणें दोतोन चलयल्या देखून 2 वर्सां फाटीं पडलें आनी काडाक लागून हांवेंच तें चलयलें आतां येता त्या वर्साक तो चड करून घेतलो तें आनी सगळें देव बरें करतलो आमी रावता तशें दिनवासता आमचे म्युजिशियन्स वाजयतात ते आनी आमचे असाधारण म्हणयारी कुमन्यांवांचे आमचे पॅरिश पासल कावन्सील वांगडी मॉडरेटर सगळे आनी आग्नेल जायती तयारी करता तुमी येवचे आदीं ताणें सगळी क्रॉस सॅनिटायज केल्या त्या भायर सगळी मांडावळ ताणें केल्या म्हजे दिनवास सिस्टर एस्तर आनी तिचे सांगाती सिस्टरींग तांकां दिनवासूंक हांव विसरतां पूण सिस्टर जाणा आपल्या दिनवासपाची गरज ना म्हणटा ती म्हाका पूण ती मोगान जायतें काम करता अशें सगल्यांक नांव काडिनासतना वरवीं दिता आनी दिनवासता तो आमचो समारोह आवर सेलेब्रेशन दुसऱ्यो कोडवण्यो त्यो आमचो सांतूच पासूस बरो जालो आनी सगळ्यांनी बरी मांडावळ केलेल्या हांव दिनवासता पातकुराक कॉन्फ्राडीचे वांगसो मिटींग कॉन्फ्राडींक PPC आमचे मॉडरेटराक coordinators, volunteers, extraordinary ministers of Holy Communion आनी भितर भायर सगळें वावुरतल्यांक आतां आमचे कॉन्फ्रारीची जनरल बॉडी मिटींग आसा 11:15 वरांचेर देखून सगळे कॉन्फ्रारींनी चुकय नासतना येवंक ते मागतात मिटींग बेगीन जातली कित्याक कसले काळांत आमी लांब मिटींग करून येना बॉब मारून उलोवन उजत करून देखून मिटींग बेगीन सोंपतली आमचें इन्फंट जीजस हाय स्कूल बरें इस्कॉल म्हूण सगळो लोक जाणो आनी बरें वचता वाडटा शिकोवपी बरे आसात हेडमिस्ट्रेस बरी आनी सगळें बरें म्हणटच सगळ्यो सवलती आसात थंय आमची प्री प्रायमरी एडमिशन चलतात आनी प्री प्रायमरी आमचें इस्कॉल तुमी बांदलेलें इस्कॉल तें तुमचे पुर्वजांनी तुमी बांदलेलें इस्कॉल म्हणटच तुमच्या भुरग्यांक त्रास दिवन कश्ट करून पयस व्हरपाची गरज ना हांगा सगळी फॅसिलिटी आसत जाल्यार आनी कितें करूंक जाय जाल्यार पासून आमी करूंक तयार पूण तुमी फायदो काडचो तुमच्या इस्कॉलाचो हांगा एडमिशन करचें
नर्सरी प्री प्रायमरी आनी दुसरे क्लासीनी. आमचे प्रायमरी स्कूल बिल्डींग मागीर ऑस्कर जाला मोडूंक पावला देखून आमी नवें बांदूंक येवजीत हांव पॅरिश पास्टल कावन्सिल वांगड्यांनी आनी फाब्रिका समितीन कॉन्फरन्सीचे आदारान आनी तुमच्या आदारान देवाचे कृपेन नवें बांदूंक येवजिलां. पूण ताचो कोर्स खूब आतां वाडला कित्याक तुमी जाणात मॅटिरियल कन्स्ट्रक्शन सगळें वाडलां. देवा लागीं मागुया आमी हें करूंक. फाटल्या सातोड्यान तुमचें मिसा दान जालें 44,440 रुपया. येता त्या आयताराक क्रिस्मसच्या भुरग्यांक दोतोवन 4:15 PM फॉलोड बाय मास तांकां मीस आसतलें 28 येता त्या आयताराक. उबी रावया. आतां आमी सोंपल्या उपरांत आमी भुरग्यांक डिप्लोमा दितले. भुरग्यांनी तशें रावचें. सोर्बेस्पो तुमचें सोवें आसो. सोर प्रवेदात देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Number T48, page संसाराची तुगे लागीने गावात आमच्या गोडगोडानी गोड शांतीची आमची जी